हांव हेस्टन आणि हांव हेवन. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार. आणि आंकवार बायेच्या जल्माची हुनहुनीत पोरबी. होय, आमची आंकवार माय नितोळ आणि निर्मोळ. देवाच्या उतराक ती सदांच राजी. तिणें देवाच्या उतराक होय म्हणलें देखूनच ती जेजूची आवय जावंक पावली. तूं जाणाय हेवन, तिका आमचे कडेन कितें जाय पळय तें? कितें जाय? तिका जाय आमी तिच्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग केल्लो. इतलेंच न्हय, तिका जाय आमी ताजेशीन आनीक आनी आनीक लागीं गेल्लीं. होय, आणि तिका जाय आमी तिचे लागीं तेस रोजार केल्लो. तर होय, आयज तुमच्या मुखार ह्या आंकवार मायेच्या जल्माच्या फेस्ता दिसा ओलावलेची फिरोज तुमचे मुखार घेवन येता एक सुपुल्ली कार्यावळ. तर पयले सुवातेर आयकोया आमच्या गांवच्या ओलावलीच्या पाद्री फादर लिओ फेर्नांडीस हाच्या तोंडांतल्यान थोडी येवकाराची उतरां आनी ताचे जिविताचो अनुभव. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या वर्साचो आमचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय आमच्या बिस्म साहेबान आमकां दिला. जुनाच्या म्हयन्यांतावन आमच्या सांत आना ओलावली फिरगोजेन हो विशय आमच्या मनान दवरून जायत्यो कार्यावळी आमच्या ओत्मीक फायद्याक पडटा तसल्यो ऑनलायन आमी घडोवन हाडूंक पावल्ल्या. पयले सुवातेर जुनाचे 24 तारखेर जुआंव बातिस्ताची दोबाजी परब मनोवन आयच्या काळार जुआंव बातिस्त आमकां वायट जिवीत आसा ताजेर नदर घालून कसलो संदेश दिता ताचेर आमी पयली कार्यावळ घडोवन हाडली. उपरांत जुलायाच्या 26 तारखेर आमची फिरगोजेची आस्कारीन भाग्योंत आनाचो उगडास करून आमी शापाय शामायचो दीस समोरुंपलो. जाल्यार ह्या फिरगोजेंत जायत्या गवळ्यांनी वावर केला. ह्याच गवळ्याक आमी मान दिवन तांचो उगडास करून ऑनलायन आमी गवळ्याचो दीस मनयलो आगोस्ताचे 2 तारखेर. आनीक आयज आमी जेन्ना आख्खी कातोलीक पवित्र सभा 8 सप्टेंबर भाग्योंत आंकवार मारेचो जल्माचो दीस मनयता तेन्ना आमचे फिरगोजेन मोंत सायबिणीची परब आनीक आमच्या फिरगोजेंतल्या आवयाचो दीस मनोवंक आमी फुडें सरल्या. तर ह्याच निमतान आयज आमी हांगासर कांय आमच्यो भयणो एकठांय येवन आवयांक आनी सर्गीचे आवयक आंकवार मारेक मान दिवन ही ल्हानशी कार्यावळ आमी घडोवन हाडटा. तर जेन्ना तुमी ही कार्यावळ पळयतना किरीत भाशेन आमच्या सर्गीच्या आवयक आमी मान दिवंक जशे परी जेजून आपल्या शिसांक सांगले जुआंवाचो आवेसोर चॅप्टर 19 वर्स 27 ही तुजी आवय आनी तेन्ना तावन शिसांनी सायबीण मायक आपली आवय करून घेतली. तर आयज आमी तिच्या जल्मा दिसाक आमचे सर्गीचे आवयक आमी मान दिवया. ताचे गूण जावं भावार्थाचे जावं सगळ्या वेळार देवाची खोशी करता तसले गूण आमच्या जिवितान दिसून येवंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर आमकां जोम दितल्या आवयांक आमी मान दिवन तांकां देवान कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आमी आमचें मागणें आमी सर्गीचे आवय मुखार दवरून ह्या कार्यावळींत आमी भक्तीपणान वांटो घेवया. आनी ही कार्यावळींतल्यान जावं सर्गीचे आवयक आनीक आमच्या जण एकल्याच्या आवयांक आमी मान दिवंक आमी वावरुया. सगल्यांक तुमकां
भाग्योंत आंकवार मारयेची आनी कितें भाशेन आमच्या फिरगोजकारांक मोहन सायबिणीची परबेची आमी परबी दिता आनीक आमच्या सगल्या आवयांचो दीस खुशालकायेचो दीस जावचो म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं आनीक सायबीण माय आपल्या जल्मा दिसा तुमचेर आनी कितें भाशेन आमच्या आवयांचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. थँक्यू एन्ड गॉड ब्लेस अस ऑल. जायत्यो परबो आमी मनयता, पूण आंकवार मायेच्या जल्माची परब आमी व्हडा दबाज्यान मनयता. तर ह्याच खातीर आमचे ओलावले फिगर्जेंतले यूथ कोऑर्डिनेटर आराशा आमच्या मुखार दवरता ह्या फेस्ताची म्हायती आनी ओलावलेकारां हे फेस्त कशे तरेन मनयतात तें आमी आयकुया. सगल्यांक तुमकां मोन व वेलंकनी सायबीण मायच्या जल्माच्या दिसाची परबी दिता. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर तिचो जल्म दीस म्हूण आख्ख्या संवसारान आनी कातोलीक पवित्र सभा हो दीस समोरंभता. तिचो जल्माचो दीस म्हूण आमच्या भारतान आनी खेरीत भाशेन गोंयचे फिरगोजेंत वेलंकनी व मोहन सायबीण तिचो जल्माचो उगडास करून आमी आमच्या आवयांचो दीस मनयता. सायबीण मांयक वेलंकनी वा मोहन सायबीण ह्या 2 नांवांनी वळखतात आनी हाचें मुख्य कारण जावन आसा तामिळनाडू प्रांताच्या वेलंकनी गांवांत घडलेली 3 विजमितां. तामिळनाडू प्रांताच्या वेलंकनी गांवांत 16व्या ते 17व्या शेंकड्यान ती 2 पावटी दिश्टी पडली आनी ह्या समयात घडलेली 3 विजमितांचो आमी उगडास करुया. पयले सुवातेर एका पोर्तुगेज तारवट्याक ती वादळांतल्यान आनी अपघातांतलो वाटायता. दुसरी विजमीत म्हणल्यार दूद विकतल्याक थोट्याक पेकोवणी फावो करता. आनी तिसरी विजमीत म्हणल्यार सायबीण माय बाळका जेजूक आपले वेंगेन धरून एका गोरवां राखण्याक ती सपनान दिश्टी पडटा. ह्या 3 विजमितांतल्यान सायबीण मायचे देवस्पणाची ओदीक थिरायनरी घेवंक पावले. आमच्या सांत आन ओलावले फिरगोजेन ह्या दिसाक मोहन सायबिणीचे परबेक 9 दीस आत्मीक तयारी करून मिसाचे सुरवातेक आमी सायबीण मायची मुर्तीक फुलां घालता. तिका मान दिवन भोक्तीपणान तिच्या जल्माचे परबेक आत्मीक वाटेन तयार जाता. परबेच्या दिसाक आख्ख्या गांवांत मोहन सायबिणीचो पुरसांव काडून तिचे विणवणेंत आमच्या आख्ख्या गांवांत देवाचो आशिर्वाद मागता. क्रिस्तांव तशीच हिंदू भाव भयण तिका मान दिवन फुलां भेटयतात. पुरसांवान वांटो घेतात, तांकां चोणे वांटतात आनी हिंदू लोक धूप जळोवन तिका स्वागत आनी मान दितात. पुरसांव चलतना भुरगीं आनी जाणटी सायबीण मायची वेगवेगळी गितां गावन तेलसाचे मागणे करून भोक्तीपणान वांटो घेतात. दर एके फिरगोजेन गोंयान सप्टेंबर 8 तारीख सायबिणीची परब म्हूण मनयता तेन्ना आमी चेडू भुरग्यांचोय आनी आमच्या आवयांचो आमी उगडास करता, तांकां आमी मान दिता. समाजान तरेतरेच्यो काळोखी करण्यो चेडू भुरग्यां व असरे सवे आदारलेल्यो आमी आयकता आनी पळयता. अदीक करून चेडू जल्मतच खुशाल जावचे बदले कांय जाणां आनी कांय फावट अस्तोऱ्यो लेगून दुखी चिंतेत जातात. ती वाडली म्हणटच शाळेक धाडूंक तांकां उंचले शिकप दिवन आमी पाटी सरता. घरान सगळे तरेचे काम तांचेर लोटून घालता. वाडलेल्या चेडवांक मानान लेखून तांकां एक सारके हक्क दिवचे सुवातेर तांकां तांचेर बलात्कार पासून आमी आदारता. कांय फावट लग्ना उपरांत चेडू जल्मता तेन्ना गर्भपात करून तांचेर जबरदस्ती करता. एकाच उतरान चेडू भुरग्याक एक वेपाऱ्याची वस्त कशी वापरता आनी हे वायट पयस करूंक चेडू भुरग्याक फावो तो मान दिवंक आमी शिकूंक सप्टेंबराचे 6 आमच्या गोंयच्या 2 प्रांतांत चेडू भुरग्यांक भेटयलोलो आयतार आमी पाळलो. बागीवन जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान आवयस्व 2 वळी 5. बागीवंत आंकवार मारिया चाकराक अशें सांगता, तो सांगीत तितलें तुमी करात. हो जावन आसा बागीवंत मारयेचो उलो सगल्या मनशाक उलात. म्हज्या पुताक जाय तशें तुमचें जिवीत करात. काळोखी वस्तू जिवितांतल्यो सोंपयात,
चेडू भुरग्याक जावं ओस्तोरेक आनी आमच्या आवयांक मानान लेखात. आयज बागेवंत आंकवार मारयेचो आमी जल्म दीस आनी आमचे फिरगोजेंत मन सायबिणीची परब आनी आवयांचो दीस आमी मनयता. ह्या वर्साचो गवळीक विशय तुमी म्हजी गोवाय आमच्या मनांत धरून तो वेव्हारान घालूंक समाजान चेडू भुरग्याचेर अत्याचार जातात ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी अशे तरेन आमचे सर्गीचे आवयक आमी मान दिवंक वावरुया. देवान मन सायबिणीच्या जल्मा दिसाक आमच्या सांत आना ओलावले फिरगोंजकारांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर सुबा आशिर्वाद घालून आनी कोरोना व्हायरस ह्या दुयेंसांतले आमकां राखून. थँक्यू अँड गॉड ब्लेस अस ऑल. अशी आमची आंकवार माय पवित्र जिविताचो नमुनो जाली. देवाचे बासावणेक ती विस्वाशी रावली. तशेंच आमकां देव बासायता ते कार्य जावं एके दुयेचे एके आवयचे रुपान आमी ते पाळटाव गाय. होय, ल्हानूच आसतना हीच ओस्तोरी एक धूव आपल्या आवय बापायची, भयण आपल्या भावाची, व्हड जातोच व्हंकल आपल्या न्हवऱ्याची, काजार जातोच बायल घोवाची आनी सून सासूची. वय खरेंच ओस्तोरी म्हळ्यार सोगलेंच. ओस्तोरी फकत दादल्याकूच न्हय पूण आख्ख्या कुटुंबाक खुशालकाय हाडटा. ओस्तोरी म्हळ्यार एक धूम आनी गोंडरोस. ओस्तोरी सोगलेंच करता. तर पळोवया ओस्तोरांची साबार रुपां. एक चेडूं एका घराब्यांत जल्मलें म्हणटच तें जावन आसा एक धूव आपल्या आवय बापायची. हीच धूव बरे तरेन वाडपाक बरे गूण आसूंक जाय आवय बापायचे. तेन्नाच हे धुयेचें काळीज मोगाळ आनी मोवाळ आपल्या आवय बापाय थंय. तर एक धूव जाल्ल्यान आमचे मुखार येता बाय शली आपलो थोडो अनुभव आमचे मुखार सांगता. म्हजी मामी जावन आसा चड मोगाची. मामी हें उतर जावन आसा पयलें जें हांवें म्हज्या भुरगेपणार म्हणोंक शिकलोलें. 9 म्हयने मायन आपल्या कुसव्यान म्हाका राखलें आनी सांबाळलें. तिणें म्हजे पासत जायते त्याग केल्या. आपल्याक उणें करून मामीन मोजें म्हाका दिलें. आमकां तरणाट्यांक काम आसो वा नासो मामीचें सदांचें काम चालू आसता. आमकां जोर आयल्यार वा दुयेंत पडल्यार आमी कामांत लीव काडटात. पूण आमच्यो आवयो दुयेंत पासून आसल्यार आपलें काम करीत रावतात. आमच्यो सगल्यांच्यो मामी जावन आसा सुपर वुमन. तिजो जागो कोणाच्यानूच घेवंक जावचो ना. आमी तरणाटी जातोच जायते पावटी तांकां दुखयता, तांकां आमी त्रास दिता. पूण तरी आसतना आमची मामी आमचो खूब मोग करतात. तिजो मोग आमचे सगळें कधीच उणो जायना. हर लव टुवर्ड्स अस इज अनलिमिटेड. कोणाच्यानूच आमचे आवयची स्वार्थ घेवंक जावची ना. हांव जरी तर मातशें ओगी बसल्यार म्हजी मामी म्हाका रोखडेच विचारता कितें जालें बाय. तिका म्हजो रोखडोच हुस्को जाता. आमच्या आवयांक आमी सदांच रेस्पेतान आनी मानान लेखूंक जाय. आवयच्या दिसा वो फेसबुकार वॉट्सॅपाच्या स्टेटसाचेर फोटोच घालचे पासत न्हय पूण दर दिसा दिसपट्टी आमी आमच्या आवयांक सांगूंक जाय आमी तांचो कितलो मोग करता तो. आयच्या दिसा आमी सायबीण मायच्या जल्माचो दीस मनयतना तिच्या देण्या पासत आमी आमच्या जोन एकल्या आवयां पासत देवाक दिनवासुया आनी देवान तांकां सदांच सुरक्षीत सांबाळूंक मागुया. हॅपी बर्थडे टू यू मदर मॅरी अँड हॅपी मदर्स डे. एका गोराब्यांत भुरगें आसप म्हणल्यार सूख त्या गोराब्याक. जावं तें चेडूं वो जावं तो चेडो. अशीच एक आमची भयण बेलिंडा. तेगा भावां मदली ही आमची भयण आपल्या भावांक मोग आमकां दाखोवन दिता.
तेका भयणी आनी एका भावा मोदलें हांव व्हडलें. आमी सगळीं एकामेकाच्या मोगान जियेतालीं. आमचे लागीं चड नासूं, आमचे बुक्स, आमचे ड्रेसीस, आमचे खाण जेवण आमी एकामेकां बरीं वांटतालीं आनी खुशाल आसतालीं. हें आमी आमच्या वडिलां लागच्यान शिकल्या. त्या वेळार आयमोरी, एंजलस आनी तेर्साचे मागणे आमी बाराबोर एकठांय म्हणटालीं. तशेंच मिसाक सदांच आमी एकठांय बेतालीं आनी खुशाल आसतालीं. तरी ती आयज म्हजे सुशिले पयस आसात, पूण सदां काल फोन्स, व्हिडियो कॉल्स करून आमी एकामेकाची खबर घेवन हांसून आनी आदल्यो यादी जिवाल धरून आमी एकामेका ठाई मोगान आनी संबंदान वाडूंक जियेता. मागता देवान तांकां राखूंक, सांबाळूंक आनी सदांच खुशाल दवरूंक. आयच्या काळार मागता आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक कुटुंबीक मागणें शिकोवंक आनी तांकां बरी रीत रगत शिकोवंक आनी सदां सगळ्यांक सगळें उदार जावंक एके भयणीचो हांव. आदल्या काळार चेडूं भुरग्याक व्हडलो मान दिना आसलें. पूण आतां सगळेंच बदललां. चेडूं सगळेंच करता आनी आपल्या शिकपा उद्देशी तें पयल्या वयल्या पावंड्यार पावलां. तर ह्याच खातीर आमचे मदेकात येता बाय अनुष्का. Education is a basic human right and a necessity, especially in today's world. It is the only way in which one learns to question the wrongs in society. In India, a girl child is often considered a burden to pass on. Often, a girl child faces the brunt of gender inequality, gender stereotypes, and is often considered inferior in comparison to boys. Due to exploitation and abuse, most of the girls are kept at home only to be married off at an early age, and if not, are denied a deserving education. Many people are unaware of how educating a girl can change lives for the better. It is a sad state when people feel that investing in a girl child is a waste of money. What is even more disheartening is when they say that they would rather save up for the child's dowry instead of wasting on her education. When a girl is educated, she is empowered. She makes decisions for herself as well as raises the standards of living for her family as well as her children. She can generate more employment options as well as reform the society as a whole. The government has been making a lot of efforts in order to raise the status of the girl child as well as to educate her through various schemes, but that is not enough. A lot more has to be done. This has surely contributed to the girls' education, but a lot more has to be done for girls to be truly considered equal to boys. Every girl matters and every girl deserves to be treated with love and respect. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 6 आमकां अशें सांगता, ती आनीक दोगां न्हय पूण एकूच. देखून देवान घडलां तें मनशान मोडूं नये. तर आतां आमची भयण मलीन पिंटो आमकां आपल्या काजाराच्या जिविताचे थोडे अनुभव सांगतले. The role of a wife. An African idiom says, if you want to go fast, you go alone. And if you want to go far, you go with others. Marriage is a teamwork. It requires both partners to put in their individual efforts to make a marriage work. A wife is a female partner of a continuing marital relationship. A wife plays a multifaceted role in a marriage. She is a daughter, a daughter-in-law, a mother, a sister, and also the additional responsibility of being a wife. A wife is expected to be loving, full of respect to her husband, and in a partnership, she is his best friend as they share everything amongst them. There are no secrets between them. A wife should be patient. A supportive wife is a model booster to the husband and to the family. She takes interest in his interest. A communicative wife can iron out a lot of differences that arise in a family. An honest
appreciative woman, and a listening woman can make family life a lot simpler and lot better. Honesty is the base of a lasting relationship. One can say that the wife's role is a very important role, while the head of the family is the husband, but it's a wife who is the decision maker in the family. That's why it's important that a wife treads her marital path very carefully, as it is she who is the one to keep the family together. And for this, she must be holy, prayer-oriented, and very God-fearing as well. Because without God's blessings, a family life is never complete. दूख काडल्याशिवाय सूख मेवच ना अशें म्हणटात. होय, खरेंच. एक गोरबेस वस्तोरी 9 म्हयने आपल्या गोरबेसपणाचेर जायते त्रास काडटा, पूण मागीर ती आपल्या भुरग्याक पळोवन सगळे त्रास विसरता. तर आतां वेलन्सी तुमच्या मुखार हाडटा आपल्या जिविताचो अनुभव. हांव जावन आसा माय 9 पूण तेगा भुरग्यांची. जेन्ना म्हाका ट्रिपलच भुरगीं जल्मलीं, हांव म्हजो घोव म्हजी फामील भरपूर खुशालकायेन भरली. भुरगें कुसव्यान 9 म्हयने सांबाळून संवसारान हाडपाक एके वस्तोरेक भरपूर त्रास जातात. म्हाकाय खूब कश्ट जाले, पूण जेन्ना भुरगीं म्हज्या कुसव्यान हालतालीं, भोंवतालीं आनी उपरांत जल्मलीं, तेन्ना म्हज्या काळजाक भरपूर खुशालकाय भोगली आनी हांव म्हजे कश्ट विसरली. सगल्यो वस्तोऱ्यो जेन्ना लग्न जातात, भुरग्याच्या देण्याक आशेतात, पूण कांय पावटी तिच्या व तिच्या सांगाताच्या भलायकेक लागून ती भुरगें करूंक शकनात. थोडी आपल्यापणाक व आपल्याची चूक लिपोवपाक भुरग्यांक कुसव्यान एबॉर्शन व मेडिसन दिवन जिवेशी मारतात. भुरगीं आमचो फुडार. एक भुरगें जावन आसा देवाचें देणें हें ती विसरतात. भुरगें व्हड जावन तरणाटें जातलें. आमच्या देशाचो बरो नागरीक, समाजाचो जबाबदारेचो मनीस आनी धर्माचो राखणदार जावपाची ताची तांक आसा म्हूण आमी विसरतात. बागयो तांकवार मोरी, जिची आयज आमी जल्म दीस समोरंताव, देवाच्या उल्याक तिणें होय म्हणून जेजूक आपल्या कुसव्यान सांबाळून संवसाराचे सोडवणे खातीर भेटयलो. आमी सगळीं खेरीत भाशेन घोव बायलां भुरग्याक जल्माक हाडूंक हें जावन आसा आमकां देवाचें फुकट दान. आमच्या देशाच्या, समाजाच्या आनी धर्म परगटणेच्या बरेपणा खातीर म्हूण ओळखूंक घेवन आमी वावरुया. आवय एक देवागेले देणें एका भुरग्याक. होय, एका भुरग्याक आपली आवय विंचून काडूंक जायना, पूण देवान दिल्या तीच आमी मानून घेवंक जाय. होय, एका आवयच्या मोग आपल्या भुरग्या सवें सदांच जिवो. देवाचें उतर ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 16 आमकां अशें सांगता, तुज्या आवय बापायक रेस्पेद आनी मान दी. तर आतां तुमच्या मुखार येता डेल्फिना फेर्नांडीस घेवन आपल्या जिविताचो अनुभव. Blessed with 2 children, both of them have earned me the joy of being a mother. Motherhood was a journey that began when I conceived my elder child. Little did I know it was going to be a worthwhile experience. A lot of added responsibilities and sacrifices that came my way even before she was born made me realize it was not going to be an easy journey. A journey in which I cannot forget my mother's hand. But the moment I looked at her and held her in my arms, all my pains and troubles disappeared. The sheer joy I felt is probably the greatest ever experience anyone could have in a lifetime. Becoming a mother allows you to be able to love from a different part of who you are. I cannot go forward without sharing with you this enlightening message I received long ago. During a recruitment
Drive, the CEO of a company, conducted an interview and asked candidates if they were willing to work for a job that would need them to work for 24 hours. Sometimes work would come up any time of the day, even at night as well. When the candidates inquired about the salary, the CEO informed this was an unpaid job. The candidates thought he has lost his mind, but then he made them reflect on what each of their mothers do on a regular basis. That is when realization hit. The mothers work around the clock, any time of the day or night, and all this for no salary or leave with no pay. Can you imagine working 24/7 for 365 days on repeat? This is exactly what mothers do, and they deserve loads of appreciation. Talking of motherhood, I am bound to mention that Mother of Jesus, who is a perfect role model for all us mothers. Mother Mary teaches us to imbibe good values, instill humility, and nurture our children with good counsel. She also reflects the importance of always being present at the heart of all events, and this is an essential trait we need to incorporate in our lives. The most difficult part as parents is to see good example, because our children watch and replicate everything we do. We also need to understand that our children have a mind of their own, sometimes a different opinion that our children have. That's absolutely normal. To sum it up, I would only say, as your children grow, become their best friend, the supportive shoulder they can cry on, rather than asserting control. Give them your precious time above all the precious gifts that materialistic world offers. And whatever you do for them, do it with all your heart, love and affection. Let us wish for goodwill and wisdom in our children's lives. Thank you. जोरी तर तूं धूव तुज्या घरांत, फाल्यां तूं सून दुसऱ्याच्या घरांत, तर आमचें बाय सारा ब्रागान जा. एक सून जावन आमकां कितें सांगता तें आमी आयकया. एक चेडूं ल्हवू जावन आपल्या घोवाच्या घरा पावतोच ताच्या जिवितांत कितलेंच बदलपण जाता आनी संभोवन सांबाळूंक खूबच अजास जावचें पडटा. एक सून कशी म्हज्या सासूमाय आनी सासूपाय सवें अणभवलें बरेपण तुमच्या मुखार दवरूंक आयज म्हाका खूब खोस भोगता. तांच्या कडल्यान हांव जायतें शिकूंक पावली. म्हजी सासूमाय देवभक्ती जावन आसली. ती सकाळीं 5:15 उठोन आमकां सगल्यांक घेवन पयलीं तेर्साची मागणी करी. उपरांत आपूण बेकरींत वावूंक वेताली. आयज हांव वडविकेन म्हणटा. रांदूंक हांव म्हज्या घरा शिंकली, पूण जेवण इबाडिना जावंक आनी तें कशें सांबाळचें तें हांव म्हज्या सासूमाय लागीं शिंकली. ती म्हजे सासूपायचो धीर आनी आदार आसली. तोवूय एकदम कश्टी आसलो. बेकरीचें काम करून तो थकतालो. घरान कितलेच वावडी आसले खरें, पूण आपूण स्वता
वावराड्याक पांव पोलियो मेजून दिवन तांचो हिशोब तो घेतालो. काजार जावन ओलावली आमी घर घेवन थंय आमी बेकरी सुरू केली. देखून तांकां आमची व्हडवीक जाली. ओलावली शांत आनी सोबीत गांव आशिल्ल्यान आमी तांकां विसोय दिवंक 3 पिडेंत पासून आसतना आमी तांकां घेवन येतालीं. हांव जिवान बारीक आनी ल्हान आशिल्ल्यान तांकां म्हजो खूब हुस्को जातालो. हांव तेगा भुरग्यांक जल्मांत हाडटली म्हूण तांच्यांनी केन्नाच चिंतूंक पासून नासलें. पूण देवाच्या आशिर्वादान आनी म्हज्या पतीच्या सांगातान लागून ती फावो जाली. ती आमची दोगांयची बरेपण पळोवन सदांच देवाक आर्गां दिताली. आयज तांच्या आशिर्वादान वी आर वॉट वी आर टुडे म्हणून तांकां आमी नोमान करता. देवान तांकां सोर्गीच्या राज्यांत भितर काडूंक भागिवंत आंकवार मारयेचे जल्मा दिसा देवाक हांव मागणें उबारतां. आंकवार मायेक आमचेर व्हडल्यांतलो व्हडलो मान फावो, कित्याक ती स्वर्गा राज्यांत पयल्या वयल्या पावण्यार आसा. आनी तेच भाशेन आमच्या सगल्या आवयांक व्हडलो मान फावो. आतां आमच्या मुखार येता जॉयना पिंटो. Today, as we celebrate the feast of Mother Mary, let us ponder on her life. At a young, tender age, she graciously abided by God's will without knowing what was in store. Her bravery and courage to accept all while knowing that all those around her would look down upon her, knowing that bearing a child unmarried would bring great disdain to her name and family, should help us realize that she valued God above all. She carried out His will without hesitation. In today's world, her life still remains relevant. Her bravery is seen in the eyes of each mother who selflessly and with overflowing dedication carry their family. We might not be the mother of God, but we are co-creators with Him to bring life into the world and nurture them towards His kingdom. It is said, "A hand that rocks a cradle rules the world." As women, we must take on different identities: a daughter, sister, wife, and mother, and as a mother, to don on different roles as a teacher, a cook, doctor, housekeeper, and so much more. A mother helps us take our first steps, tries to shield us from evil, and works at giving us nothing but the best. Each mother puts her needs aside to care for her family. She loves us through all our flaws and stays brave through all adversities. Today, as we celebrate our Heavenly Mother, let us try to emulate her and seek her divine guidance in living our lives as worthy daughters of our Father. शेवटाक ही कार्यावळ सोंपयतना आमी आमची आंकवार मायेचो परत नियाळ करुया आनी तिची महिमा परगटुया. तर आतां आख्खे रोचने बराबर आमी गीत गावया. आतां आमच्या मुखार येता सेंड्रिका कोयलो. You have shown me how to shine. You show me love all the time.
देव बरें करूं.